सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो अध्यक्ष आसा आणि तुका 2 कॉन्स्टिट्युन्सी लागता सुकूर आणि रेसमागोस. सो ओवरऑल कसो आसा कॅम्पेनिंग आणि कशें ताका रिस्पॉन्स? म्हाका तुमकां एक खुशी भोगता सांगपाक की आमी आतां 15 दीस जाले आमी आमच्या कॅन्डिडेटांक कॅम्पेनिंग करत आसा. आमची रेस्मा घोस झेडपी आमची सोनल मालवणकर यांच्या खातीर, तशेंच सुकूर आमचो गोरक्षनाथ मांद्रेकर हेज्या खातीर आमी कॅम्पेनिंग केल्ली. पूण ह्या फावट म्हाका खूब आनंद जालो की प्रत्येक घराच्या वोटराक कळून चुकला की भाजप हो डेव्हलपमेंट करपाक शकना, हो लोकांचे बारीक मनशाचे कांयच बरें करपाक शकना. सो हो फक्त सरकार जो आसा बिल्डरांचो आनी कसिनो लॉबींचो आनी दलालांचो. सो ते प्रत्येक वोटर सांगता की आमी ह्या फावट काँग्रेसी वांगडा ठाम आसा आनी तेंचे एक ते आमकां सांगतात की आमी ह्या फावट मतां डिवायड करपाचे ना, काँग्रेसी सोबत रावतले आनी ज्यो बीजेपीच्यो बी टिमी आसा सो तेंच्या सोबत रावचे ना. तुमच्या नेरूळ हांगासर एक STP प्लान घेवपाचो आसा एक्चुअली अशें आयकलें. सो तुमचें कितें म्हणणें? एक्चुली तो जो प्लांट आसा पळय तो कानोळेन येवपाचो आसा. ऑलरेडी तेजें कितें काम बीन प्रोसेस चालू आसा. तशेंच कालांगूटचो फोरम जो आसा पळय तेंच्यांनी ते ऑब्जेक्शन रेज केल्लें आसा. आतां कितें एनवायरमेंटा खातीर उरला. एक तुमी आतां पळयात, सदांच आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, सायडीकचे जे आमदार आसा पळय जे 2 टर्म आयिल्ले आसा 3 टर्म आयिल्ले आसा, हेंचो कितें जाता, हेंचो वर्चस्व मातसो चड आसता सेक्रेटेरिएटान एसेंब्लीन. सो हे तुमी पळयात, इवन तो गार्बेज प्लांट जो हाडलेलो तो हाडला खंयसर सारको एजीर, म्हणजे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक. म्हणजे घाण सगळी जी आहा ती सालिगांवान वचपाची. तसोच हो जो प्लांट जो STPचो आसा पळय हो कोणा खातीर हाडटा, तेंकां हॉटेलाची जी FSI आसा ती 100, 120, 200 अशी पसंत करून दिवपाची आहा आनी ती सगळी जी घाण आसा ती नेरूल रिवरान तांकां सोडपाची आहा. नेरूल रिवर आसा पळय ही आमची सारकी एक शुद्ध रिवर. थंयसर आमी गणपतीचें विसर्जन करतात, खुबे काडटात, सगळे करतात. पूण खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या नेबरींग जो आमदार आसा तेका दिसता की सगळेच पयशांनी विकते घेवंक जाता. म्हणून म्हाका दिसता की तो STP प्लांट हाडून थंयसर नेरूल विलेजीक सोपोवंक सोदता. तसोच म्हाका दिसता हो जशें आतां राजेश बाबान सांगलें, प्रकाश बाबून सांगलें, हो आमदार जो आसा हेन आपलें तोंड उगडूंक जाय आनी सांगपाक जाय की बाबा तूं थंयसर प्लांट घालनाका, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक फाल्यां त्रास जातलो. तुमी घालात हो प्लांट, गरज आसा पूण कितें हांगासर न्ही, खंयसर जे आमकां लोकांक त्रास जावचो ना पळय त्या एरियान तुमी सोदपाक घालपाची गरज आसा. नाजाल्यार बेस्ट जागो आसा, आमदाराच्यो खूब प्रॉपर्टी आसा सायडीकच्या आमदाराच्यो, मायकला जो कालांगूटचो आमदार आसा. सो तेणेन नाल्यार आपलो खंयचो एक जाग्यान घालपाचो हो प्लांट जंय आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक त्रास जायना थंयसर.